भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm 130 verse 5 ह्या सकाळच्या वेळा देवाची उतर आज आमकां म्हणटा की सर्वेस्पराचेर हांव विस्वास दवरता. सर्वेस्पराचेर आज विस्वास दवरता. म्हजो आत्मो ताचे विस्वास ताच्या उतराचेर विस्वास दवरता. आज म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विस्वास दवरता. फांत्याक आशेव रावतल्या पहारेकारा प्रासड म्हजो आत्मो सर्वेस्परा आशेता. मोगाळा बापा ह्या सकाळच्या वेळा तुका आमी अर्घ दिता वाकणटाव दिन वाचता. कित्याक हो दीस तुवें आमकां फावो केलाय तुका आमी वाकणटाव बापा. बापा प्रत्येक तुज्या पुता जेजू क्रिस्तच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ता द्वारी आमकां नितळ कर. मोगाळा जेजू तुका आमी वंदिता. जेजू तुका आमी स्तुती करता. तूं आमचो मोगाळ इश्ट जावन आसाय. तूं आमचो आसरो जावन आसाय. तुजे भाग्यवंत रक्ता द्वारी आमकां सुटका आनी सडवण लाभ आयच्या दिसा पवित्र आत्म्या बुजवणदारा तुका आमी वाकणटाव दिन वाचता. आयचो दीस तूं आमकां चलोवन व्हर पवित्र आत्म्या. तूं आमकां शिकय पवित्र आत्म्या. आमचें जिवीत तुज्या हातांत आमी समर्पिता. तुजे उतार म्हणटा की फांत्याक आशेव रावतल्या पहारेकारा प्रासड आत्मो म्हजो सर्वेस्परा आशेता आशेता. सकाळची ताका अर्घ दिवया. ताका वाकणया. ताका दिनवासया. सारे सृष्टि की मालिक तुम्ही हो. सारे सृष्टि के रक्षक तुम्ही हो. करते हैं तुझको सादर प्रणाम. गाते हैं तेरा गुणगान. म्हणून गीत गाऊन जेजूक अर्घ दिवया. वाकणया. दिनवासया. आयचो दीस आमी ताच्या हातान आमी जिवीत समर्पित कर. वडा ताळ्यान आमी जाणके मागया आनी म्हणया. सृष्टि के मालिक तुम्ही हो. सारी सृष्टि के रक्षक तुम्ही हो. करते हैं तुझको सादर प्रणाम. गाते हैं तेरे ही गुणगान. सारी सृष्टि के मालिक तुम्ही हो. सारी सृष्टि के रक्षक तुम्ही हो. करते हैं तुझको सादर प्रणाम. गाते हैं तेरे ही गुणगान.
आम्ही हातागल्ले काम सुमेच्या हातान समर्पित कर माग्या वेचे आज सुधी समजो बेसवसो आशीर्वाद असो जाऊ दे प्रत्येकाच्या दिसा सुमेची दैवी कृपा आम्ही अनुभव करूया ताका आम्ही आराधन करूया वाकण्या दिरवासिया हालेलुया म्हणून आम्ही जेजूक आम्ही अर्घ देऊन म्हणया वेळार हालेलुया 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 हर एक सकाळी त्या जेजूक आम्ही अर्घ दिव्या वाकण्या दिनवासिया कित्याक तो आमचो आसरो आणि बरोवसो जावन आसा हांगाची दोन अपुरबायची टेस्टिमनी आम्ही आयकुया कित्याक आपल्या परजेच्या सदांच तो ताची नदर लावन आसा आपल्या भुरग्यांची दोळ्यांतले दुकां तो सदांच पुसून आसा आज ताणें केल्ल्या अद्भुत अजाप कार्य असो उडास काण ताका अर्घ दिता आसतना आयच्या दिसा 30 महत् कार्य देव आमच्या जिवितान करतालो. प्रेज द लॉर्ड. हांव एम्मी म्हज्या घोवाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. ताका ह्या वर्सा मार्चांत हार्टाचें प्रॉब्लेम जावन ताका 2 स्टेंट गेल्या उपरांत तो मस्तो वीक आनीक लो फील करतालो आनी सांगतालो की हांव आज मरतां फाल्यां मरतां तशेंच तो उलयतालो. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक मॅसेज धाडली आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तांणी म्हाका सांगलें जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 आनी जकारिया चॅप्टर 2:9 रिपीट कर आनी ताकाय रिपीट करूंक सांग म्हूण सांगलें. ताच्या उपरांत हांवें सराग ते जायते पटी हांव रिपीट करनासली आनी हांवें म्हज्या घोवाकी सांगलें तूं रिपीट कर म्हणून. ताच्या उपरांत ताच्या भितर मस्त चेंजीस आयले. आतां तो बरो आसा आनी ताका बरें केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या पासून मागतां. हांव केन्नी कळटावन उलयतां. हांव म्हज्या न्हवऱ्याची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. जुलयाच्या 20 तारखेर म्हज्या न्हवऱ्याची विजा एक्सपायर जाल्ली. 3 फावटी रिन्यूवलाक गेल्यार 3 फावटी रिजेक्ट जाली आनी त्या वरवीं तो मस्त टेन्शनार आशिल्लो. म्हज्या एका फ्रेंडान म्हाका एवकारिस्तीक अजपा बँड्रा हाचें लिंक धाडलें आनी भक्तीपणान हांवें त्या मागण्यांत वांटो घेतलो आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें कॉल केलें आनी ताणें म्हाका साम 121 रिपीट करूंक सांगलें. हांवें तें सगळो दीस म्हजें काम करतना भायर भितर वेतानाय रिपीट करूंक सुरू केलें. तशेंच सकाळीं दनपारां सांजेच्या मागण्यांतय वांटो घेतलो. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी ताका विजा मेळ्ळी. धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. ताणें आमचे थंय केल्ल्या येद्या व्हड्या उपकारा खातीर. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांकां देव बरी भलायकी समाधान आनी तांच्या मिसां वावरान तांकां यशस्वी मेळोवन दी म्हूण मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. 5 प्रॉमिसेस आमी वडा ताळ्यान आमी उत्साहान म्हणया वेळार साम चॅप्टर 68 वर्स 19 सदैव जावन सर्वेस पोर दिसान दीस आमचो बारतो वयता देव आमचो सडवंता. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18 जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सरपदवी दिल्या. साम चॅप्टर 147 वर्स 13 कित्याक तुज्या दरवटेचे आडंबे ताणें घट केल्या आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचे ताणें आशीर्वाद केला. लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 12 हांव तुमच्या मदें चलतलो हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्या. एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 14 सर्वेस्परान ताका जाप दिली हांवूच तुजे सांगाता वेतलो आनी तुका विशय दितलो. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया आनी ते जेजूक आमी अर्गां दिवया आनी आराधन करया.
हांव फिजा डिसोजा म्हज्या मम्मीची आनी म्हज्या भयणीची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक चड दिसा थावन पांय दूख आसले. आमी सकाळीं दनपारां आनी राती डिवायन मर्सी प्रेयरान भाग घेतल्या. ब्रदर प्रकाश पिडेस्तां पासत मागतासतना मम्मीन आनी हांवें विश्वासान देवा लेगीत मागले. नेक्स्ट डे म्हज्या मम्मीचे पांय दूख नपैन जाले. तशेंच म्हज्या भयणीक थ्रोट इन्फेक्शन जाल्लें तेन्ना आमी सर्वांनी ताचे पासत मागले. आतां म्हजी भयण आनी मम्मी दोगांय बरी आसात. इतलो व्हडलो उपकार केल्ल्या देवाक हांव वर्गा दितां. तशेंच आमचे पासत मागल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागतां. लव यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord. I'm Edith Vas from Dombivli. From last 5 months, I was suffering from dry cough and giddiness. Doctor treated me for this problem with lot of medications, but I had no relief. I was regularly attending Divine Mercy Prayer and had sent petitions and asked for prayers for my healing. I was given Word of God, Psalm 121, Jeremiah 17:14, Psalm 34:5, which I was repeating all the time. My merciful Lord has heard my prayers and healed me. I thank and glorify my wonderful Lord for all the blessings and strength during my illness. My cataract operation was also successful. I thank Brother Prakash, his family and his team for praying for me. All praise and glory to our Lord Jesus Christ. Thank you. आज देवाची उतार आमकां सकाळी चलो मोठ्ठो आनी नियाळाक आमी येता आसतना आमकां गटाय जाय देवाची उतराची. आज देवाची उतार पात घेवंक जाय आनी मानून घेवंक जाय. देव स्वयं आमच्या जिवितान काम करतालो. आज देवाक आज आमची जिवीत समर्पित करून सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर सकाळीच्या वेळार त्या सुमयाच्या हातान आमची जिवीत दिवया. साम चॅप्टर 100 वर्स 3 100 म्हणटा की कीर्तनांत सर्वेस्पोर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. सर्वेस्पोर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. आज आमी हाता घालची कामां देवाच्या हातान समर्पित करया. कित्याक तो एकलोच देव रात ताणे रचला, दीस ताणे आमकां दिला. म्हज्या मोगाचेर रात रात उरोंक ना. हर एक दीस रात काबार जाल्ल्या वेळार दीस आमकां उदेश केला ताणे आनी उजवाड पळोवंक ताणे आमकां फावो केला. आज हर एका भायर भितर वेता आसतना ताच्या आदारा भायर आमच्यान जावचें ना. जायतर आमी वेताव आमी केला ना. आज प्रत्येक देवाची उतर म्हणटा सर्वेस्पोर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया वळखून घेया. आज आमी हाता घालच्या कामाचेर देवाची सकत आमी पळोवंक जाय. देवाची कृपा आमी अनुभव करूंक जाय. देवाची पदवी आमी अनुभव करूंक जाय. आज तो देव म्हणून आमी वळखून घेवंक जाय. पळया इस्रायल प्रजा सकाळी उठ्ठा आसतना सगळ्या स्वत्या मान्ना पडून आसतले आनी तांकां दिसपडते जाय जाल्यार रुचीचे मान्ना देव तांकां फावो करतालो. आज म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा आमच्या जिवितान कितें जाय देव जाणा. पळय म्हज्या आमी चिंतले वय जाल्यार का बाजारांत कितले फ्रुट्स आसा कितली फ्रुट्स आनी कितलोय लोक आसा. दिसान दीस आज इतले आमकां प्रोवायड करता जाल्यार तो कितलो आमचो मोग करता म्हज्या मोगाचेर आमचो देव. हर एक दिसा पळया आमकां खावंक जेवंक इतलो लोक आसा तांणी वर्त्या रितीन देव आज थंय ग्रोथ करून दिता. फ्रुट्स जावं फुरो आनी कितें जावं फुरो कित्याक देव आपल्या भुरग्याचो मोग करता. एक दीस म्हज्या मोगाचेर सगळें खाण जेवण बंद जालां आमी कितें जावन आसा. पळया देवाची मांडावळ हर एक दिसाना ताच्या भुरग्यांनी संतोष भरीत आनी कुशाल भरीत आसाचे म्हणून आज देवाची परत म्हणटा की ताणे आमकां रचल्यात. कोणे आमकां रचल्यात? देवान. कोणे आमकां रचल्यात? देवान. म्हज्या मोगाचेर त्या खातीर रचल्या रचणाराक आराधन करा. रचल्या रचणाराचेर पात येवया आमी. रचल्या रचणाराचेर आज आमचे ध्यान म्हणून काचोवया. रचलो रचणार कितें म्हणटा तें आमी आयकोवया. हर एका वेळार ताणे आमकां रचला तो देव म्हणून आमी ताका वळखून घेवंक जाय. हर एक सकाळी उठल्या तक्षण म्हज्या मोगाचेर देवा तुवें आमकां रचलाय. तुवें आमकां उजवाड पळोवंक फावो केलाय आनी आयचो दीस तूं म्हाका चलोवन उरताय. त्या खातीर तुका अर्घ दिता वाकणटा दिनू आसता.
देवाची उतर म्हणटा रस्त्यार ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी कोणाच्या अधीन आसाव? देवाच्या अधीन. कोणाच्या अधीन आसाव? देवाच्या अधीन. देवाच्या अधीन. म्हज्या मगाची एक वारे बंद जाल्ले जाल्यार कोणच कांय करूंक जायना. कित्याक ताच्या अधीन हे वारे ताणें दिला, उजवाड, सूर्यो, किरणां, पावस, थंडाय सगळी ताणें दिला. त्या खातीर आमी ताच्या अधीन आसाव. तो आमचो रचणार. हे सगळे रचणाराच्या हातान आमची जिवीत दिव्या. रचनेच्या हातान न्ही. रचना कोण? हांव, तुमी सगळे रचना जावन आसा. त्या खातीर रचनाच्या हातान न्ही, रचणाराच्या हातान. रचणार म्हज्या मोगाचे न्हू. हर एक दिसा ताच्या रचनेक कितें कितें जाय ते दिवंक ताच्या लागीं मात्र साध्य आसा. आमच्या कोणाद्वारे न्ही. तो रचणार. ताका मान फावो, अर्गा, होगळाप ताका मात्र. ताका मान दी. हर एक वेळार, हर एक सकाळच्या वेळार, सांजेच्या वेळार आमी मोदे घेती. आमी ताका होगोळसिया, ताका अर्गा दिव्या. आमी ताची परजां, ताच्या सरोवाची शेळयो, ताच्या सरोवाच्यो शेळयो, ताच्या सरोवाच्यो शेळयो. पळय क्लियर हांगा म्हणटा कित्याक म्हळ्यार रचणार तो आमकां प्रोवायड करता, तो आमकां चलयता. त्या खातीर पयलो जागो रचणाराक दी आमच्या जिवितांत. रचणार तो हर एका वेळार आमकां चलोवन व्हरता. प्रत्येक तर साम चॅप्टर 42 वर्स 1 आमी आयकुया. जशे मेरू वळते जरीक अत्रेकता, तशे हांव तुका अत्रेकता. जसे मेरू वाळत्या जरीक अत्रेकता, तशे हांव तुका अत्रेकता देवा. 3 पटी म्हणया आमी. जसे मेरू वाळत्या जरीक अत्रेकता, तशे हांव तुका अत्रेकता देवा. जसे मेरू वाळत्या जरीक अत्रेकता, तशे हांव तुका अत्रेकता देवा. जसे मेरू वाळत्या जरीक अत्रेकता, तशे हांव तुका अत्रेकता देवा. अत्रेक आज आमच्या काळजांत आसूंक जाय. त्या खातीर आज सर्वस्वेकलो देव म्हणून वळखून घे. काल्पनीक काणयेचे रचनेक न्ही, रचणाराक मान दिया. ह्या संवसाराची रचना थोडी आमच्या जिवितांत येवन कितें तरी आमकां मिसअंडरस्टँडिंग करता जाल्यार आमी थंयसून रचणाराक आराधना, रचणाराचेर ध्यान दवरया. म्हज्या मोगाचेर ह्या संवसारांत कितें आसा सगळी रचना जावन आसा. रचणार वर्तो जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आमच्या बिजनेसांत चड उणें जाता, आयच्या दिसा चड उणें जाता जाल्यार आमी रचनेचेर चड ध्यान दिवन ते कावजेचेर भियोवचें नाका. रचणार वर्तो जावन आसा. रचणार जण एकल्याचेर नदर लावन आसा आनी ताचे रचनेक तो चलोवन आसा. त्या खातीर आमी रचणाराक आज प्रत्येक तर वळखून घेवंक जाय आनी रचणाराच्या हातान आमचें जिवीत आमी दिवंक जाय. आज आमी हाताक घालचें खंयचेंय काम आसा रचणाराच्या हातान दिया. रचणार सगळें चलोवन व्हरतालो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज तो देव म्हणून आमी वळखून घेवया. एक घडीभर आमची जिवीत ताच्या हातान दिवया. आयच्या दिसा तुमी खंयचें बरें काम हाताक घेतलां जावं फुरो काजारा सैरीके जावं फुरो बरें काम आज काजार कोणाचें आसा जावं फुरो बर्थडे आसा जावं फुरो आज खंयचे बिजनेस हात घालून वेता जावं फुरो आज इंटरव्यू हात घालून वेता जावं फुरो आज तुमचो लँड कोणी पळोवंक येता म्हणला जावं फुरो लँडाक आज डिलींग आसा जावं फुरो सेलींग आसा जावं फुरो कितली आज गरजो तुमची आसा सगळे रचणाराच्या हातांत समर्प्या. दुसरें आज माग्या सुम्या पवित्रपणान जियो म्हाका कृपा आनी बळ लाभय. आयचे वायटांत थावन म्हाका निवार. हर एक सकाळी आमचे मागणे सुम्या वायटांत थावन म्हाका निवार. वायटांत थावन म्हाका निवार. एक घडी आमचो हात आमच्या काळजां दवरया आनी माग्या आयच्या दिसा प्रत्येक तरां सुम्याचें आमचें जिवीत आमी समर्प्या. ताची कृपा ताची पदवी ताचे सकत आमी अनुभव करया. सगळ्या वायटांत थावन म्हाका निवार जेजू. तूंच म्हजो रचणार, तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हजो सर्वस्व आसा. म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातान दिता. पातक्या सांकळेंत थावन म्हाका निवार म्हणून त्या जेजूच्या आमी जिवीत समर्पित कर म्हणी आवाज. सृष्टि को तेरा सहारा, सारे संकट से हमको बचाना, तेरे हाथों में जीवन हमारा है, अपनी राहों पर हमको चलाना. सारे सृष्टि को तेरा सहारा, सृष्टि को तेरा सहारा, वै सुम्याची जेजू. सारे संकट सगळ्या संकष्टातून आज आमकां बचाव कर जेजू. तुज्या कृपेन आमकां भर सुम्या. हमारा है, तुजे उतार जीव दिता. उतरान आयचो दीस आमचो चलोवन व्हर सुम्या. बगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज हांव मागता बापा आमकां सगळ्यांक आशिर्वाद पवित्र आत्म्याच्या देण्यान फळान सत्यान कृपेन आमकां भर. तुजे उतार सगळो दीस आमकां चलोवन व्हरों दी. तुजे उतराचेर पातयेवन आज जियेता हांव.
हालेलुया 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 आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आयचो दीस तुमकां जण एकला आशिर्वाद आसूं आनी बेसांव आसूं जावं दी. तशेंच आज 10व्या दिसाचो उपास जावन आसा, 10th day फास्टिंग. आज कोणें उपास करून थारायला तो जेजू तुमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी आनी तुमच्या मागण्या दोरी उपास मागणें कितलोय लोक आज आशिर्वादा बेसांवां आनी बरी भलायकी जोडून पातकां संकटांतल्यान सुटका जोडून घेती. नवें जिवीत जेजू क्रिस्तांत एक जावन रावची जिवीत जण एकल्यान फावत जावं दी. आमेन.